हॅलो गायज, हो माझो जावन असा नवो व्हिडिओ लायफ इन कुवेट आणि हांव आसा अब्दाली फार्माचेर. आयज तुमकां सगळ्यांक हांवें चिंतला फार्म दाखोवपाक, अब्दाली फार्म. कित्याक आतां हांगसर बेरेस्तारचो हांव हांगाच आसतलो, बेरेस्तार शुक्रार शेनवार. ओके, आनी म्हाका भूक लागली म्हणून हांवें म्हटलें चल या सुपर मार्केटा कडेन, थंय इंडियन रेस्टॉरंट आहा. हांव भायर चल्लो बसपाक. मागीर चोयता थंय म्हाका भाजी दिसती पडली, कोणी रोयल्ली ती दाखयता तुमकां. आनी हें पळय, हे ग्रिनरी पयल्यार सारको आमकां इंडियेचो उगडास येता, इंडियन पावलेशें दिसता. आनी तशेंच मागीर म्हाका एक हें दिसती पडलो पळय, हो फ्रिजर, हो कोणी येवन उदक पिवपाक मेळटा हांगा. खूब असले डिजायनाचे आसता कुयटाक, ऑल ओवर द कुयट मेळटले तुका. आनी हांव पावलो सुपर मार्केटा कडेन, थंय इंडियन रेस्टॉरंटान ऑर्डर केली. चपाती म्हणटा हांगा परोटा म्हणना कोण. म्हाका खूब जाण विचारता चपाती कित्याक म्हणटा काय म्हणून. मागीर च्या बी पिवन हांव पावलो आमच्या फार्म हावजाचेर. आनी पयलींच म्हणटा तो पळय तुमकां घोडो दाखयता. आनी मागीर आमी हें घेतलेली न्यूज घेतले, हे लास्ट विकाक घेतले म्हश्यो दुदा खातीर. आनी हें सगळीं म्हाका दिसता 300-400 तरी आसतली बोकडां हांगसर. ते मनीस बी आहा कोण. आनी हो व्लॉग न्हू म्हाजो युट्यूबाचेर हांवें घातला, फूल व्लॉग घातला. तुमकां कोणाक जाय पळोवपाक जाल्यार प्लीज तुमी वचोन पळोवपाक शकता. आनी थँक्स फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ. आनी प्लीज युट्यूबार वचोन चॅक करा.